ते रातचे असो एक इन्सिडंट जालो की अचानक 8:15 सुमार एक बरो व्हडलो आवाज आयलो आनी मागीर भायर जो पळयत जाल्यार एक लायव्ह वायर रस्त्यार पडिल्ली. सो आमी ताबडतोब इन्फॉर्म केले डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आनी विदीन नो टायम ते आयले. तशेंच हांवें आमचो डवळीकर साहेब आमचो आनी सोनाली केंडुलकराक जे आमचे वार्ड मेंबर आसता विदीन नो टायम देवराज आनी ते आयले आनी बरेचशे लोक जमले हांगासरले. तशेंच बेरेले घरांतून ते आयले हांगासर आनी सगळें पळयत जाल्यार मागीर आमकां कळ्ळें की बेरेच्या घरा सायडीक जो आमो आशिल्लो तो आमो तांच्या घराचेर कोसळ्ळो. जाल्यार ज्या पोल इलेक्ट्रीक त्या पोलाचेर पावून आनी वायर कांय जाल्यार मेन रस्त्याक इलेक्ट्रीक करंट जालो आतां ती वायर नो तांकां आयले आनी काम करून सर ताबडतोब जाली की जो आतां पकडे आनी कितें काम केल्यार सगळें काम म्हणजे आमच्या घर आसा त्या सायडीच्या जाग्यांतलो आमो मुळांतल्यान येवन घरार आयलो. 8:15 सुमार मोठो आवाज जालो. आमी वचून पळयत जाल्यार रातचें कांय कळ्ळें ना. मागीर आमी त्या जाग्याच्या पात्रांवाक सांगलें, फायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी पंच ह्यांनी मातसो फुडाकार घेतलो आनी आमचो बाब देवराज ह्यांनी फुडाकार घेतलो आनी काल रातचे त्या फायर ब्रिगेड येयल्ली पूण तांकां काल काम करपाक मेळ्ळें ना. सो आयज सकाळ फुडें येवन तांणी प्रायोरिटी बेसीस त्यांनी हें सगळें क्लीन करतात हें आतां. आनी हेचे उपरांत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सांगलां की आमी येवन ते बाकीचे तुमकां लायट सप्लाय तुमकां रिज्यूम करता. गरमाल लागला घरा माल लागला अजून एसेस करूं ना. पत्र बी गेला पत्रे बित्रे डॅमेज जाल्या फ्रॉम प्रायमरी बेसीस जर पळयत जाल्यार पत्रे बी कोणत्याक डॅमेज जाल्या पूण बाकीचो एसेस जो आसा जाल्यार एक स्ट्रक्चरल इंजिनियरा आपोवन आमी करून पळयतले. वारें आयिल्लें वारें बी कांय येवना, नॉर्मल आशिल्लें पूण अकस्मात तो आवाज जावन पडलो 8:15 सुमार. हय तशें कोणाक कांय जावना ना डॅमेज तशी काय जावना, फिजिकल डॅमेज मनशाक जावना. 8:55 आमकां कॉल येयलो की एक घरार झाड पडलो म्हणून आंब्याचें. इमिडिएट आमी टर्न आवट केलो आनी येवन पळयत जाल्यार एक घरात आंबो पडला. ते ओनराचें नांव आसा उर्मिला यू बेहारे. येवन पळयलें राती खूब ट्राय केली काडपाची पूण राती चड काळोख जाल्या प्रमाणे आमकां चड काडून डॅमेज चड जाता म्हणून काडूं ना. मागीर सकाळी इमिडिएट 7 हांगा पावले. 7 येवन हे सगळे आमी फायर ब्रिगेडान दिवन सगळे हें क्लियर करून आतां 5 मिनटांची उरला काम मागीर हें जावन क्लियर जालें. आमो लागले चड आमी आशिल्ले तोरां आशिल्ली. वेट जालो वेट जालो वेट जावन पडली आनी मुळान तेगेलो आमो सामको कुस्मेल्या सारको येयलो.